This government had appointed a commissioner for commercial tax to be the gaming commissioner. Full time appoint करूंक ना gaming commissioner. अनेक स्पीकर सर हेजेर आन्सर दिला several places जो आन्सर मुख्यमंत्रीन दिलेलो हा 15 ऑन शोर कसिनो गोंयांत आहाय म्हणून 15 आणि they are permitted basically to operate electronic and slot machines. However, Speaker sir, I charge that these casinos are not permitted, but they are operating under live gambling law. It is furnished that 4 onshore casino action म्हाका दिसता कंप्लेन येयल्ल्यो illegal थिंगा gambling चलता म्हणून. Chances Casino, Wynn Grand 7 Casino, Ocean 7 Casino आणि Big Daddy. Because आम्ही लाईव्ह गेमिंगाक कोणाकूच परमिशन दिवंक ना. Case is under investigation. Because sir 3 केसी आम्ही बुक केल्या, 2 फायनलाइज झाल्या. ओके आणि 1 पेंडिंग आसा. लोकांगे जरी तर बारीक पैसे दिले ना जाल्यार तुम्ही रोकडे चिमटे काढा. सुदीन बाब हिंगा लाईट रोखडी बंद उदयता. आता पेंडिंग ड्यूज दॅट यू हॅव गिवन प्रश्न असो निर्माण जाता. नाव यू डोंट से इट इज सब ज्युडिस. योर टोटल आउटस्टँडिंग इज 350 crores, out of which 100 crores is sub judice. म्हणजे प्रश्न ओडेस कोटी तू केदो रिकवर कोता 250 crores रिकवर करना बिफोर 31st स्पीकर सर तेका हांवें सांगले 31 मार्चा पयलीं जितके रिकवर करपाक जाय पळय न्ही तितके 31 मार्चा पयलीं करता. डिस्प्युटेड आहा तेच्यो केसीस रिजॉल्व जाल्या उपरांत तेच्यो केसीस जर सॉर्ट जाल्यो जाल्यार त्यो विदीन अ केस कंप्लीट जाल्या उपरांत तांकां 3 महिने चडांत चड दिता. 3 महिन्या भितर तेय पयशे करता.